भंडारी समाजाचा विजय असो. जय रुद्रेश्वर, जय भंडारी, जय रुद्रेश्वर, जय भंडारी, जय रुद्रेश्वर, जय भंडारी. हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर बोला भंडारी समाजाचा, बोला भंडारी समाजाचा, बोला भंडारी समाजाचा. जय रुद्रेश्वर, जय भंडारी, जय रुद्रेश्वर, जय भंडारी, हर हर महादेव, हर हर महादेव. माझी एकच रिक्वेस्ट असा मुख्यमंत्र्याकडे, ही जी फायल जी खंय पडन असा ती बेगीतल्या बेगीन त्यांनी भायर काडपाची. आज आमच्या समाजार खरो अन्याय जाल्लो असा. लोकांक टायमार सर्टिफिकेट मेळना. सर्टिफिकेट खंय आनी कोण काय दिता तेजो काय थांब पत्तो ना. तेव्हा सरकाराकय रिक्वेस्ट आहा काय तर बेगीतल्या बेगीन हेचो जो काय निर्णय तोडगो काडपाचो, वगीच कायदो हातान घेवपाक आमच्या समाजाक लावपाचो न्हू, ही माझी एक कळकळीची विनंती आसा. आणि ही जी सर्टिफिकेटां मेळनात, आज आमी सुद्धा खंय तरी समाज कार्यकर्ते आसा, आमकां कोण ना कोण विचारतात बाबा खंय कितें चल्लां, आमी मेजॉरिटीन आसून तेजो फायदो कितें म्हणून परत एकदां सांगता, सरकाराक सांगता, तशें सीएमाकय सांगतात, हेचेर काय ती बेगीतल्या बेगीन तोडगो काडपाचो, दखल घेवचो, नाल्यार फुडें काय आहा तो आमचो समाज काय आहा ते तकलेन काय आसा ताच करतले. थँक्यू. माझी एकच रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्र्याकडे, ही जी फायल जी खंय पडन आसा ती बेगीतल्या बेगीन त्यांनी भायर काडपाची. आज आमच्या समाजार खरो अन्याय जाल्लो असा. लोकांक टायमार सर्टिफिकेट मेळना. सर्टिफिकेट खंय आनी कोण काय दिता तेजो काय थांब पत्तो ना. तेव्हा सरकाराकय रिक्वेस्ट आहा काय तर बेगीतल्या बेगीन हेचो जो काय निर्णय तोडगो काडपाचो, वगीच कायदो हातान घेवपाक आमच्या समाजाक लावपाचो न्हू, ही माझी एक कळकळीची विनंती आसा. आणि ही जी सर्टिफिकेटां मेळनात, आज आमी सुद्धा खंय तरी समाज कार्यकर्ते आसा, आमकां कोण ना कोण विचारतात बाबा खंय कितें चल्लां, आमी मेजॉरिटीन आसून तेजो फायदो कितें म्हणून परत एकदां सांगता, सरकाराक सांगता, तशें सीएमाकय सांगतात, हेचेर काय ती बेगीतल्या बेगीन तोडगो काडपाचो, दखल घेवचो, नाल्यार फुडें काय आहा तो आमचो समाज काय आहा ते तकलेन काय आसा ताच करतले. थँक्यू. उमेश सांग कित्याक खातीर आयिल्लो? हांव आयज पणजे आझाद मैदानाचेर जो भंडारी समाजाचो प्रोटेस्ट आंदोलन चालू असलें, ह्या खातीरच की आयज जे आमच्या भंडारी समाजाचो जो मॅटर्स आसा, दोन गटां मदीं जो विशय आसा, त्या खातीर जस्टीस ह्या गोंयच्या सरकारान दिवचो, ह्या विशयाचेर थंय आयज आंदोलन असलें, धरणे आंदोलन असलें. आयज जो आमचो हायकोर्टाक मॅटर आसलो की इलेक्शन संदर्भात ते इलेक्शन सारकें जावंक ना, ते फेर जावचें, मागीर आमचे बांधव कोणी निवडून येवन बऱ्यापैकी आमचो समाज फुडें वयचो, ह्या खातीर आमचो प्रयत्न आसलो. ती हायकोर्टाच्यान रजिस्टरान फायल पुटअप केल्या, रिटर्न धाडल्या की तो विशय आहा तो सरकाराच्या अधीन येता, तो सरकारान हाताळचो अशें हायकोर्टान एक 6 विकांचो टायम घालून धाडला. पण आयज 6 म्हयने जाले सरकार हाचेर दुर्लक्ष करता. आमी पार्टी प्रेसिडेंटाक मेळ्ळे, बीजेपीच्या सगळ्या आमच्या लिडरांक मेळ्ळे, सीएमाकय मेळ्ळे, पण अजून तांच्यांनी तेचेर दखल घेवंक ना. कित्याक घेवंक ना, कितें कारण कळना. पण आमच्या समाजान एक संभ्रम निर्माण जाला, एक संशय निर्माण जाला की हे गोंयचे बीजेपी सरकार आमचो भंडारी समाज फोडपाचो, तोडपाचो आणि आपले राज्य करचे असो एक तेंचो एक भ्रम जाला. तो आमी भ्रम येणाऱ्या 27 मोडून काडटले. प्रत्येक गांवांनी गांवांनी आमी चळवळ करतले. आणि जर आमकां जस्टीस दिना, आयज आमचो जो मुख्यमंत्री आसा प्रमोद सावंत, तो एक बहुजन समाजाचो लिडर आसा. तांणी आमच्या जाती जाती तेढ निर्माण करचे न्हू, तेणी एक भूमिका आपली स्पश्ट करची आणि जस्टीस दिवपाचो. आमी एक सायड केन्नाच मागिना आणि आमकां ती नाकाय बी. तूं कितें रियल आसा फॅक्ट तो तूं करचो,
जस्टीस दिवचो नाल्यार येणाऱ्या 27 भंडारी समाजाचो उद्रेक जावन ह्या सरकाराक सकयल खेचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. इतलेच हांव ह्या वेळार सांगूंक सोदतां. उमेश सांग कित्याक खातीर आयिल्लो? हांव आयज पणजे आझाद मैदानाचेर जो भंडारी समाजाचो प्रोटेस्ट आंदोलन चालू आसलें ह्या खातीरच की आयज जे आमच्या भंडारी समाजाचो जो मॅटर्स आसा, 2 गटां मदीं जो विशय आसा त्या खातीर जस्टीस ह्या गोंयच्या सरकारान दिवचो ह्या विशयाचेर खंय आयज आंदोलन आसलें, धरणे आंदोलन आसलें. आयज जो आमचो हायकोर्टाक मॅटर आसलो की इलेक्शन संदर्भात ते इलेक्शन सारकें जावंक ना, ते फेर जावचें, मागीर आमचे बांधव कोणीय निवडून येवन बऱ्यापैकी आमचो समाज फुडें वयचो ह्या खातीर आमचो प्रयत्न आसलो. ती हायकोर्टाच्यान रजिस्टरान फायल पुटअप केल्या, रिटर्न धाडल्या की तो विशय आहा तो सरकाराच्या अधीन येता, तो सरकारान हाताळचो अशें हायकोर्टान एक 6 विकांचो टायम घालून धाडला. पण आयज 6 म्हयने जाले सरकार हाचेर दुर्लक्ष करता. आमी पार्टी प्रेसिडेंटाक मेळ्ळे, बीजेपीच्या सगळ्या आमच्या लिडरांक मेळ्ळे, सीएमाकय मेळ्ळे, पण अजून तांच्यांनी तेचेर दखल घेवंक ना. कित्याक घेवंक ना, कितें कारण कळना. पण आमच्या समाजान एक संभ्रम निर्माण जाला, एक संशय निर्माण जाला की हे गोंयचे बीजेपी सरकार आमचो भंडारी समाज फोडपाचो, तोडपाचो आणि आपले राज्य करचे असो एक तेंचो एक भ्रम जाला. तो आमी भ्रम येणाऱ्या 27 मोडून काडटले. प्रत्येक गांवांनी गांवांनी आमी चळवळ करतले आणि जर आमकां जस्टीस दिना, आयज आमचो जो मुख्यमंत्री आसा प्रमोद सावंत, तो एक बहुजन समाजाचो लिडर आसा, तांणी आमच्या जाती जाती तेढ निर्माण करचे न्हू, तेणी एक भूमिका आपली स्पश्ट करची आणि जस्टीस दिवपाचो. आमी एक सायड केन्नाच मागिना आणि आमकां ती नाकाय बी. तूं कितें रियल आसा फॅक्ट तो तूं करचो, जस्टीस दिवचो, नाल्यार येणाऱ्या 27 भंडारी समाजाचो उद्रेक जावन ह्या सरकाराक सकयल खेचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. इतलेच हांव ह्या वेळार सांगूंक सोदतां. तुमकां सगळ्या पत्रकार भावांक मनापूर्वक देव बरें करूं दिता की तुमी आयज सकाळच्यान आमी 10 लग्नाक बसलेले आसात आनी तुमी आमचे बरोबर आमचे विचार आमच्या समाजा मुखार, गव्हर्मेंटा मुखार आनी गव्हर्मेंट ऑफिशला मुखार दवरलेले आसा. तुमचे आमकां जायते मेसेजी येयल्यो, तुमचे धन्यवाद. आनी आयज आमचो एका दिसाचो प्रोटेस्ट आयज जाता हांगासर सोंपता. आमकां दिसतालें की सकाळी साकून 4 लागून आमी बसले जाल्यार हो सरकार आमचो आवाज तुमचे कडेन आयकोन आपलो कोणी अफसराक बीन हांगा धाडटले काय म्हणून. पूण ह्या सरकारा कडेन अपेक्षा करपूय एक भुरगेपण, पूण तरी आसतना आमकां एक डेमोक्रेसीचेर विस्वास आसा म्हणून आमी आयज सकाळच्यान पिसफूल प्रोटेस्ट हांगासर दीसभर बसले. आयज मोर दॅन 200 पीपल हांगासर अटेंड जाले. तितून आमचे समाजाचे आसले, आमचे वेलविशर आसले, दुसऱ्या धर्माचे आसले, दुसऱ्या जातीचे आसले. आनी सगळ्यांनी येवन आमकां एक आश्वासन दिलें की आनी आमकां एक मान दिलो. भंडारी समाज म्हणजे आमचो व्हडलो भाव असो एक मान दिलो आनी सांगलें की केन्नाय तुमचेर जर अन्याय जाता, तुमकां दिसता की आमी तुमचे बरोबर आसचे जाल्यार आमकां एक उलो मारात. आमी तुमचे बरोबर सदांच रस्त्यार देंवपाक वो उपवासाक बसपाक वो हांव आयज आमच्या सगळ्या समाजाच्या सहमतीन आमी आतां आमचे झगडी कमिटी बसोन डिसिजन घेतलें. 4 जाली, सरकार आमचे कडेन येवंक ना. पूण सरकाराक आमी आयज एक 8 दिसाचो अल्टिमेटम दिता. 8 दिसांनी सरकारान जर आमच्यो मागण्यो पूर्ण ना केल्यो जाल्यार आमी 8 दिसां उपरांत एक डिसिजन घेतले की आमी एक त्या ऑफिसाचेर एक मोर्चा व्हरतले. 2 तारीख फेब्रुवारीच्या सकाळच्या 10 आनी ताका जाप विचारपाक स्टेट रजिस्टर फ्रॉम
नोटरीची हेज्या ऑफिसाचेर आमी मोर्चा व्हरतले आनी ताका जाप विचारतले बाबा आमची फायल तुवें खंय उडयल्या मेळना येदी मोठी फायल ती सोदता आतां टॉर्च घेवन सोदता दिवे घेवन सोदता कितें घेवन सोदता कांय कळना पूण आमकां दिसता हें इंटेन्शनली जाल्लें आसा एक वॉर्निंग आमी त्या ऑफिसरांक दिवंक सोदता आनी ह्या सरकारान ही दखल घेवची आमकां आयज तुमी दीसभर हांगा तळमळयले आमची खबर वाचून घेतली ना तुमी आमच्या बारीक समाजाचेर अटॅक करीत आसा आयज प्रत्येक गांवांनी बारीक समाज ओबीसी समाज रस्त्यार येयल्लो दिसता शेकड्यान वर्सां पयलीं आमचो समाज रस्त्यार आसलो फाटल्या दिसांनी आरांबोलच्या गांवांत शेकड्यांनी हजारांनी लोक बहुजन समाज रस्त्यार येयले फाटल्या दिसांनी परत पळयलेल्या करमळेच्या गांवांत बहुजन समाज एसटी समाज रस्त्यार येयले आयज कितलेशेच दीस जाले आमचे एसटी समाजाचे आदिवासी भाव चिमलाच्या गांवांत रस्त्यार आनी ते उपासाक बसलेले आसा म्हणजे सरकार तुम्ही करता कितें फक्त दिल्लीकारांची बॅगां घेवन न्हेसता तुमकां फक्त दिल्लीकारूच दिसतात की ते तुमचे चाहते म्हणून आमी गोंयकारांनी तुमकां निवडून हाडल्या कित्याक तुमी कितें बॉस जाल्या विसरता तुमी पब्लीक सर्वंट जेन्ना तुमी आमचे कडेन वोट मागूंक येता तेन्ना पांयां पडून सांगतात आमकां एक संदी दियात तुमची सेवा करपाक आनी ही सेवा तुमची आमच्या सगळ्या बारीक लोकांक रस्त्यार हाडून वचोवपाची सेवा कसली सेवा चलयल्या प्रमोद सावंत तुका हांव विचारता तूं यंग डॉक्टर तुका हें बरें दिसता वचत त्या गांवांनी रस्त्यार लोक वचत त्या गांवांनी लोक उपासाक एक चल्ला कितें म्हणजे तुमी आमच्या पुर्वजांनी ओपिनियन पोल घेतलो आनी गोंया महाराष्ट्रान वचपाचें सांबावलें आमकां कितलें बरें दिसलें हे आमच्या जाणट्यांनी गोंय आमचें राखलें आमकां आतां तूं कितें करूंक सोदता गोंय दिल्लीकारांक दिवंक सोदता हें कितें चल्लां आमचेर असो अन्याय करूं नाका आमचो शिकपाची शक्ती ठेस करूं नाका आमकां आमी डिसायबल ऑफ रुद्रेश्वर आमी रुद्रेश्वराचे भक्त आमचेर तेजो आशिर्वाद आसा आनी आमचो गायड आमचो पात्रांव रवी नायक तो ह्या संवसारांतलो गेला जायत पूण तेजे विचार हांगा दवरून गेल्ले आसा आमी तेज्या विचाराचेर चलतले ह्या सरकाराक आठवण करून दिता त्या रवी नायकान तुमकां सरकाराक कितलो तेंको दिल्लो तुमी तेखाय आयकोंक ना तेखाय दुख्खान घातलो तेजे विचार केन्ना आयकून घेवंक ना आमी तेजी लिगसी घेवन फुडें वयतले आमी तेज्या विचाराचेर फुडें वयतले रवी नायकाक जाय आशिल्लो गोंयकारांचें गोंय आनी आमी हें गोंयकारांचें गोंय सांबाळपाचें आमच्या जाणट्यांनी आमकां सांबाळून दवरलां आमी आमच्या भुरग्यांक आनी तेज्या भुरग्यांकूय हें गोंय सांबाळून दवरतले कांय नाही आमचो एक सोसायटी आसा ती सोसायटीचे कोर्टान मॅटर गेले आनी कोर्टान हायकोर्टान 5 तारखेर ऑगस्टाच्या गोवा सरकाराक एक डायरेक्टीव दिले की ह्या समाजाचे 2 घटक आसा ते दोगूय आपल्या कडेन येयल्या तेन्ना दोगांय कडेन डॉक्युमेंट्स ना म्हणून गोंयच्या स्टेट रजिस्टराक डिस्ट्रिक्ट रजिस्टराक ते मॅटर काडून गव्हर्मेंटाक धाडलेले की हेजेर डिसायड करा म्हणून सेक्शन 3C ऑफ द सोसायटी एक्ट 1860 ते मॅटर गव्हर्मेंटा कडेन पावचे पयलीं देवानंद नायक ह्या आमच्या समाजाच्या भावान एका चॅलेंज केले ते हायकोर्टान रिट पिटिशन केलें रिटान डिस्कशन जालें आनी एजीन मानून घेतलें की दोनूय उपेंद्र गट आनी देवानंद गट दोनांनी शेड्यूल 1 आनी शेड्यूल 2 ज्या शेड्युला प्रमाणे ते आपले इलेक्शन कमिटी दिवची पडटा ऑडिट दिवचें पडटा हें दिलेलें ना म्हणून आपूण तें रिन्युवल करूंक शकना 5 वर्सां रिन्युवल म्हणून 25 तारखे जुनाचे आमच्या सोसायटीचे रिन्युवल सोंपलें म्हणजे आतां रिन्युवल एक्झिस्टींग नाव म्हणून तेणें ड्युटी केली ते कोर्टान गेले कोर्टान कितें सांगलें दोगांचें नांव तेन्ना गव्हर्मेंटाक डायरेक्शन दिलें 5 तारखेर ऑगस्टाचे विथीन 8 वीक हें कितें आसा पळय तेजेर इन्क्वायरीक ऑफिसर बसोवचो इन्क्वायरी ऑफिसरान दोनूय गटांक चान्स दिवचो आपलें एक्सप्लेनेशन दिवपाक रिटर्न दिवपाक आनी तेजेर मागीर गव्हर्मेंटान 8 विका भितर 6 विका भितर पयलें सेक्शन 3C
आनी 8 विका भितर सेक्शन 20AA टू अपॉइंट एडमिनिस्ट्रेटर आमी 8 वीक रावले. 8 वीक जाल्या उपरांत थंय एडमिनिस्ट्रेटरूय अपॉइंट जावना, थंय ऑफिसरूय अपॉइंट जावना, निग्लिजन्स जालें. आमी सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट मागलो. सीएम एज अ लॉ मिनिस्टर आमी तेजे कडेन गेले डेलिगेशन घेवन. सीएमान आमकां आयकोन घेतलें आनी आमकां एश्युरन्स दिलें की आपूण 8 तारखेर ऑक्टोबराचेर की आपूण नेक्स्ट डे हे तुमची ऑर्डर आसतली. आमी 8 तारखेच्यान आयज देखून डेली खबर घेत आसले. आयज देखून ती फायल खंय आसा कितें आसा तेजो ठाव टेको आमकां कांय दिवना. आमी रीट पिटिशन आमचे RTI घातले. आतां 5 म्हयने जाले हो सरकार आमचें तें आयकत ना, तो हायकोर्टाचें आयकना. म्हणून बाय फोर्स आमकां आयज हांगा बसचें पडलें आनी आमचो डिमांड आसा की आमच्या समाजाच्या सोसायटीचें फ्री अँड फेर इलेक्शन जावचें आनी तितून त्या इलेक्शनान सगळ्यांनी सहभाग घेवचो. जे कमिटी मेंबर आसा, जे कोण एक्झिक्युटीव आमचे जे मेंबर आसात, पॅट्रन मेंबर, लायफ मेंबर, तेंच्यांनी कोणेंय घेवचें, कोणानी जिखचो, पूण तें इलेक्शन फ्री अँड फेर जावचें अंडर द सुपरविजन ऑफ द गव्हर्नमेंट. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.